Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Marking the occasion of Vata Purnima, the Chief Minister launched a banyan tree plantation drive under the Green Goa, Clean Goa initiative in the presence of MLA Rajesh Faldesai and other dignitaries. The campaign aims to plant one banyan tree in every village through village panchayats, with the Chief Minister urging citizens and local bodies to join the efforts to build a greener and more sustainable Goa. आज वटपौर्णिमा सगळ्यात पहिली म्हणजे मोगाळ भयणीक वटपौर्णिमाच्यो खूप खूप शुभेच्छा. वडाची पुजा करून म्हणजे 7 जन्मी परत तोच पती मेळो हे मागणे करपी आणि खास करून उपास करपी नवरो काय करिना तुमीच करतात. खरें म्हणजे त्या खातीर तुमचे खूप खूप अभिनंदन. आमी सातत्यात म्हणजे हे निसर्गाशी नातें जोडलेली आयचो हो वटपौर्णिमेचो क्षण आहा. वडाचें झाड त्याच पद्दतीन तें जगूंक जाय, लोकांनी तेजी पुजाय करपाक जाय आणि ताकाच लागून आयच्यान आमचो संकल्प आसा की पुराय गोंयभर सगळ्या बायोडायवर्सिटीनी आणि सगळ्या पंचायतींनी तेंच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवची आणि कमीत कमी म्हणजे प्रत्येक वार्डात एक वडाचें झाड लावचें. वडाची झाडां फ्री ऑफ कॉस्ट आमचे बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन प्रदीप सरमुकादम हे मेंबर सेक्रेटरी सगळ्या जाणांक वडाची झाडां फुकट दितले. फुडल्या म्हयनोभर पर्यंत वडाची झाडां सगळ्या पंचायतींनी पावतली. बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅनान इनिशिएटिव्स घेवन प्रत्येक आणि ते अशा जाग्याचेर लावचें की तो वड लायल्या उपरांत ताजी पुजा करपाक वचूंक मेळचें, ताजो सरावंडींग खूब बरो आसचो आणि तें सगळें मेंटेन बायोडायवर्सिटी आनी गांवांतल्यो महिला हांच्यांनी मेळोन करचें. कारण आमी पळयलो की फाटल्या वर्सभराच्या भितर गोंयांतली कितलीशीच म्हणजे 100 झाडां सुमार जी आहा ती पडली, ती मेली. नवीन वड लावप हें खूब गरजेचें आशिल्लें. तोच संकल्प घेवन आमी वड लावपाचो थारायला. वड हे झाड हे बायोडायवर्सिटीच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचें आसा. कारण तें ताजी रूट ही खूब जमनीत रुतलेली आसता. ताजेर वेगवेगळे पक्षी हे वडाच्या झाडा खातीर त्या सभोवती येता. वेगवेगळी बायोडायवर्सिटी ते वडाचें झाड प्रिजर्व करता आणि खूब मोठ्या प्रमाणात उदकाची स्टोरेज आपल्या मुनापणां जी आसा पळय न्ही ती खूब मोठ्या प्रमाणात उदकाची स्टोरेजूय करून त्या पद्दतीन दवरता. म्हणूनच तें झाड हें तितकें म्हत्वाचें आसा. आणि ताकाच लागून वडाचें झाड रोवपाची संकल्पना वटपौर्णिमेच्या निमित्तांत आमी ज्यो महिला सातत्यात वडाची पुजा करता ताच्याच निमित्तांत तांच्यांनीच तें रोवचें म्हणून हो संकल्प आसा. आयज हो कार्यक्रम आमी ह्या दिवाळेच्या बेटाचेर हांगासर केलो. कारण आमी पळयता की दिवाळी आयलंड हे अशाच पद्दतीन मेंटेन करून दवरपा खातीर सरकाराचो पुराय प्रयत्न आसा. तुमचोय सगळ्यांचो संकल्प आसा. फुडल्या एक 5 वर्साच्या भितर वेगवेगळे प्रोजेक्ट वीच इज एन नेचर फ्रेंडली प्रोजेक्ट, बायोडायवर्सिटी फ्रेंडली प्रोजेक्ट खंयसरूच खंयच्याच पद्दतीचे हांगासल्या पर्यावरणाक हानी जावची ना आनी हो नैसर्गीक दृश्ट्या आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात येवचे. ट्युरिस्ट आतां येता ताज्या पेक्षा हजारांनी ट्युरिस्ट चड हांगासर येवचे. आमी म्हणटा की बिचारूच ट्युरिस्ट वयता न्ही त्या दृश्टीन आमी पुराय हांगासरलो दिवार आयलंड हो डेवलप करून घेतला. दिवार आयलंडाच्यो लोकांच्यो डिफिकल्टीज आसा म्हाका खबर आहा की मेन डिफिकल्टी फेरीबोट आसा. थोड्या दिसाच्या भितर तुमची रोरो फेरी येवपाची आसा. ती रोरो फेरी आमी जाता तितके बेगीन सुरवात करतले. आमदाराची रिक्वेस्ट आसा की तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट फेरीबोट दिवपाक जाय. प्रोसेस सुरू आसा. तुमकां पास सिस्टम दिता, तुमी पास दाखोवपाचो आनी फ्री ऑफ कॉस्ट वचपाचें. एकदा प्रोसेस कंप्लीट जातलो कारण म्हाका खबर आहा कारण इट इज एन तुमकां जर कायम यो वच करूंक जाय आसत 2 व्हिलर आसत किंवा 4 व्हिलर आसत फ्री ऑफ कॉस्ट वचूंक जाय. विदीन अ मंथ आमी प्रोसेस कंप्लीट करता आनी सगळ्या जाणांक ट्युरिस्ट येता तांकां पयशे पे करूं न्ही, तांकां फुकट नाका. तांकां येतना वयतना पयशे पे करचे पडटा ते करूं न्ही. तांकां म्हाजे तर म्हणणें 10 रुपयाचे ऐवजी 20 रुपया फारीक करूं न्ही. तांकां फरक पडना कारण ते ट्युरिस्ट हांगासर पळोवपाक येता. पण एक संकल्प करुया की तुमी जर ठरयलें की दिवाळी आयलंडाचेर रावता आमी प्लास्टीक पिशवीच वापरचे ना. आमी प्लास्टीक पिशवी पणजेच्यान हांगा हाडचे ना, रायबंदच्यान हांगा हाडचे ना. आनी हे जर तुमी संकल्प केलो जाल्यार तुमचे इतकोय परिसर हो प्लास्टीक फ्री म्हणून उरतलो. आमी पळयता की कालची जर तुमी मन की बात हो कार्यक्रम जर पळयलो मोदीजीचो त्या मन की बात ह्या कार्यक्रमांत मिझोरम ह्या राज्यांत तांच्यांनी 2 गजाली सांगल्यो. एक क्लिनेस्ट विलेज म्हणजे पुराय देशांत स्वच्छ विलेज खंयची जाल्यार त्या मिझोरम स्टेटींत आसा. आनी दुसरो तांच्यांनी ब्रीज सांगलो. कसलो? झाडाच्या मुना पासून तयार जाता तो ब्रीज, ताज्या वयल्यान लोक वता. म्हणून क्लिनेस्ट विलेज ही आमकां दिवार आयलंड करपाचो खूब व्हडलो स्कोप आसा आनी तें आमी करपाक शकता. म्हणून तुमचो कचरो जर तुमी ट्रीट केलो, प्लास्टीक जर वापरली, आमी पोती वापरली जाय जाल्यार पोतयो हांव सगळ्या तांच्या घरांत 2-2 पोतयो राजेशाक दिवपाक लायता.
आमी पोतयो हांव फकाणां सांगना, नुस्तें हाडूंक वयतानाय पोती व्हरपाची, भाजी हाडूंक वयतानाय पोती व्हरपाची. त्यो पोतयो जाय जाल्यार प्रत्येकाच्या घरात आमच्या पंचायतीच्या वतीन वाटुया, जेणे करून प्लास्टीक वापरुया नाका. तें जर आमी ठरयलें आनी तुमी ठरयलें, दुसरो कोण येता ताका सुद्दां फेरीबोटींतल्यान देंवता आसतना प्लास्टीक आहा जाल्यार परत दिगा धाडून म्हणटा तशें हो जर संकल्प केलो जाल्यार खूब बऱ्या पद्दतीन गोंयांतलो एक नंबरचो विलेज तुमची विलेज जावपाक शकता. तें करपा खातीर तुमचो प्रयत्न आसचो. तुमचो सगळ्यांचो निसर्गा कडेन सैमा कडेन खूब लागचो संबंद आसा. कारण आमी पळयता बाकीच्या लोकांच्या पेक्षा तुमी चड म्हणजे हांगासर नुस्तें आसतलें, बाकीचें सगळें म्हणजे हांगासरूच रावपाचो तुमी इकोसिस्टम जी आहा पळय न्ही ती डेवलॉप केला, ती आनिकूय करची. ताका जो जो सरकाराचो तेंको जाय तो आमच्या कडल्यान सातत्यात मेळटलो. हांव चड वेळ उलयना की आमी कोठी तीर्थ कॉरिडॉर हो प्रोजेक्ट इन लॉंग रन सगळ्या जाणांक खबर आसतलें हातांत घेवपाचो. म्हणून हांवें म्हटलां हांगा जर आयज 100 ट्युरिस्ट येता आसत जाल्यार इन फ्युचर ते 1000 ट्युरिस्ट येतले. हांगासरलो एक इकोसिस्टम आनीक खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणून तो कोठी तीर्थ प्रोजेक्ट हो खूब बरो प्रोजेक्ट जावचो हाज्या खातीरूय तुमच्या सगळ्यांचें सहकार्य आसचें. आयच्या वटपौर्णिमेच्या निमित्तान वडाचें झाड लावन म्हज्या हस्ते ह्या कार्यक्रमाची बायोडायवर्सिटीन सुरवात केली. म्हणून हांव परत एकदां वटपौर्णिमेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. सगळ्या जाणांनी झाडां लावचे, झाडाची काळजी घेवची. आमचो संकल्प 10 लाख झाडां लावपाचो आसा तो आमी पुराय करतले इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें.